इथे ऐकलवा. कसन मारायती तुगेले. म्हाका रील्स करका म्हण आशी जाता असं. रील्स करत की रैल सोडत की कसा दाव कलर करी तंत कसा ना. म्हाका बोर जाता. बोर जालें तेन्ना ते कॅन्डी क्रश की कशें की आसना, ते गेम्स पुरा खेळका म्हूण दिसता. इतले व्हड जावन तूं कसन कॅन्डी क्रश खेळची मारायती. इथे हांव न्हय केल्या उपरांत तो गुंडा येवन आमा बोर जाता, चिक्के मोबायल पळयता म्हूण घेता आनी ताणें सांगलें तांतू कॅन्डी क्रश खेळू जाता ना म्हणून. तांतू कसं नस, ताका एक ॲप इन्स्टॉल करचें आनी दिवचें. ते ॲप इन्स्टॉल करया म्हळ्यार तांतू मेमोरी ना, मेमोरी ना म्हणटा. तांत कसं ना, हांव म्हगेल मोबायलांत इन्स्टॉल केलेलो आसना. कशी हांव घरकडेन येयल मागीर ताका म्हगेल मोबायल दी, एक 10 मिनट खेळ घेवन दिवं. म्हाका ते वॉट्सएपान तूं स्टेटस घालूंक आसा आनी फेसबूक पळोवचें जाय आशिल्लें. कसन मारायती तूं, एका मागशी एका पिटिके घालतास. म्हाका कळ्ळें तूं कसं जाय म्हणून. तुका नवे मोबायल जाय तितलेंच नवें हांव काडून दिना. म्हाका मोबायल जाय आशिल्लें. हांव ते मोबायल नाशी तुमी फोन केल्यार आनी कशी उलोवचें? तुका हांव फोन केल्यार ना तूं म्हगेलो टुल्लोचेक. जायत, म्हाका फोन नाका, कसने नाका. कितले म्हूण मोबायल हाडून दिवचो गो तुका? हाजे पशी फुडें हाडलेले मोबायल पुरा ते खंय खंय की केअरलेस करून दवरचे, मागीर ते पळोवन घेवन स्क्रॅच जावचे. अशींच करून अशी मोबायल पुरा वायट करून सोडले. एक दुडवाचे मोल गत ना मारती तुका. इतले उलयल्यार एक ಸ್ವಲ್ಪ रे उलयत की पळय कोप आयला की म्हणून. कोपोंग घेतल्यार कोपोंग घेवा, म्हाका लाय जालें मोबायल हाडचे चुकले. हांव पुरा आयकलां तुमी उलोवचें. दुडवाचें मोल एक गोत ना म्हूण सांगू नाकात म्हाका. तुमी हें एक पण हाण दियाची, मागीर तुमी पळया हांव कशी मोबायल दवरून घेता म्हूण. हाजे पशी फुडें हाडलेलो मोबायल सकड हांव जावको म्हूण पडयलेलो न्ही. जावको म्हूण कोणी पडयता हो मोबायल? तुमकां मोबायल हाडूंक खुशी ना जाल्यार हाणाकात, हांव विट्टू मामाले निमगिता. तो कसान तुका लेखतुवे मारादी तागेले मोबायल निमगुच्याका. लेखना जाल्यार ताका मोबायल अंगडी आसना मा, तशी तागेले घेवन मागीर हांव कामा वचून दुड दिता म्हूण सांगता. जायत जायत, कसन म्हूण करून घे. म्हाका आतां लेट जालें, हांव आनी येता. कामाक वता खंय, दुड्ड दिता खंय, आनी काय ना. वय रे विट्टा, तुमगेल्या अंगडीन तूं खंयचे मोबायल लायक आसा मरे, चिके सांग. आमगेल्या अंगडींत आसूच मोबायल पुरो लायकच. बालू मामा, खंयचे जाय तुमकां सांग. आतां लायक रनिंग आसूचे मोबायल खंयचे मरे? लायक म्हळ्यार तुमकां खंयचे रितीर दावका? रॅम चड आशिल्लो दावका की इंटरनल स्टोरेज चड आशिल्लो दावका की कॅमेराचे पिक्सल्स क्वालिटी चड आशिल्लो दावका की खंयचे दावका? म्हाका मस्त स्पेस आसूचे, मागीर चड हाय क्वालिटीचे फोटोज स्टोर करचे तसले, ताजे मागीर नेट कनेक्शन मस्त स्पीड आसूत तसले आनी मस्त गेम्स खेळचे तसले लायक फीचर्स आसूचे मोबायल दी मरे. कोणाक मामा? गुंडाक वता? न्ही रे विट्टा, ते गुंडाला अम्माक, गुंडाला अम्माक वा. तिक्क म्हूण सांगून तुमी एक 3 म्हयने फुडें नवे मोबायल हेल्लेल मात्र मो. होय रे, बरी केअरलेस ती आनी होर ना ह्यांचे लास्ट. तिणें केअरलेस केलें तितलें लायक म्हाका एक लायक व्यापार जाता आशिल्लें. कसन उलोवंक येतास रे तूं विट्टा? म्हाका एक वग्गी मोबायल दाखय. हां हां हां, जायत मामा, राबा दाखयता. घे मामा, मार्केटान तसूचें बेस्ट मोबायल हेंची. तुमी फुडले मोबायल जावं हाडला की हाडल्यार ते एक्सचेंज करूं येत. एक्सचेंज केल्यार तुमकां एक 2000 रुपया उणी जाता. तें हांव सांजे हाण दिता मरे तुका. आतां बिल करून दवर. आतां हांव हें व्हरचें. आमगेले कंपनी पॉलिसीन ॲक्च्युली तशें पुरो अवकाश ना मामा, जाल्यार तुमी गुर्ताचे न्हय आमगेल्यांचे जन, तशें जावन हांव तुमकां दितास. जायत रे, मस्त thanks. हांव आनी येता. पातोळी, ए पातोळी, कसं करतास ग? ओ मिक्सी शब्दंतु हा उल्लोचे ती काय का की म्हणून. पातळी पातळी मगेल पातळी माहीत कसं ना बा पातळी उलयताना. हे पातळी हांव तुका कसन हाडला म्हूण पळंगा चिके दोळ दंपी गो आत्ता दोळ ओपन करी. Wow mobile, thank you thank you. Wow कितले लायक आसा हें. पळयता हांव तुवें मोबायल कशी दवरून घेता म्हणून आनी हाण हांव देतो हेंच लास्ट. जाय तितें हांव लायक करून दवरून घेता आनी तुमी केन्नाय हाडून दिवच नाका. हें नवें आसा मोबायल, थंय हांगा दवरले रे धूळ जाता, मागीर वायट जावन वता. ताकाच हांव एक बॅगा भितर घालून घेता. ला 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 ला. कशें आसा म्हगेलो आयडिया? भायर पेपराच आयल की म्हणून शब्द जालो मू. हां हें बॅग बरें घेवन वता, हांगा दवरले रे वायट जाता मागीर. ए पातोळी कसं ग बजेट मंडन एकदम वतास की तू. अब्बा बाबा कसं जागृत करता पळय ती मोबायलाचे. वच्चे एक पेपर हाडचेक ताक बरें ते मोबायल बॅगांत दवरून घेवन व्हरतास. अशी दवरून घेतलं रे हे मोबायलान एक 2 वर्ष येत की म्हणून. पेपर आयल ಕೂಡಲೇ ಮೆಗೆಲ್ ಅತ್ತ ತುಕೊಂಡು घेवन जुर्लिन ती तन्नी वचून हाडयत आशिल्लें ना पेपर. हांव हाडचे बरें आरामार बैसून पळयली ती. हॅलो, हांव पातोळ माय उलयतां. हां हां सॉरी गो, ते मोबायल सुदीतांचे काही वेळ जाला. हां हां जायत जायत चिके हगूर चमकाय आयता तुम्ही वच्चे स्पीडाक मेगेल मोबायल पडत आशिल्लो आतां. ॲक्च्युअली चमकूंक केन्ना डॅश मारलेलं तूं मारते मिगेल वेर घालतास तें एक व्हड कसं की आस ती थंय करता सभा ती. थंय भायर दवरले ती मागीर बामूण जेव्हा गुंड येवन पाडून वायट करता ती. ताकाच हांगा हांव स्टँडांत दवरता चिके वेळ. हब्बा हें जादू लायक आसा आनी हें कशें की वॉटर रेसिस्टंट के उद्दा पळय कांय जायना के जाल्यार ती उद्दा आनी पळना हांगा हांव जागृत केला. हें कसन मरे ती खाणाचे आयदन पुरो काण खुर्चीर दवरला आमी कसन टेबल वयर बसून घेवन जेवचो. टेबला वयरी थंय मागीर मोबायल दवरूंक जाग जाय, नाजाल्यार कसन जाता म्हळ्यार ते खाण पुरो टेबला वयर बसले रे ते मोबायला वयर पूण मोबायल वायट जाले रे. ताकाची ते खाण खुर्ची वयर दवरला. जाग्रत मारा ती चिके खाण खातास की मोबायल खातास की म्हूण चिके पळोवंक घेवन खा. हें एक कोणाला बा फोन. हब्बा चिक्के जाल्यार फोन पडटा आशिल्ले कशी धरलं पळया हांव. सुपर कॅच न्हय मागेले कांय जाय न्ही फोनाक बचाव जाले. अशी कॅच धरले रे हांव क्रिकेट टिमा सिलेक्ट जावचे पुरकी म्हणून न्हय. चिके टी व्ही पळयता. अम्मा तूं टी व्ही पळयतास न्हय म्हाका बोर जातास हांव चिके मोबायलान खेळचो. अय्यो जाल्लो माराया लगाडी काडलो फोन. कितलो बंद सांगला चिके जागृत करी म्हूण. आतां आन पळयल्यार जाल्लें पळय थंय मोबायला वयर स्क्रॅच पडला पळय. हा सांगाची कोण कोणाल की फोन येता भायर दवरले रे रिसीव करतलो कोणी ना हांगा दवरता. अय्यो निसरून पडलो मू. हब्बा सद्या उद्दा जमा वचचे न्ही भितरी चिक्के एक ಸ್ವಲ್ಪ स्क्रॅच पडला. ते गुंडान पडून चिके ताजे वयर स्क्रॅच आशिल्लें आतां आनी ಸ್ವಲ್ಪ चड जालें. ही नाक सकाळी फुडें अलाराम दवरचें तें बंद बरें करचें ना उठोवंक घेवन वचचें. खंय दवरला आबा तिणें मोबायल हें बॅगांत सोद्दू चेंज एक व्हड काम. शब्द हंत येता ना मू जाल्यार खंय दवरला तिणें फोन. अय्यो देवा फोन तिणें काण थंय दवरलेलो एक व्हायब्रेशन येवचे भितर पडली पळयता. ए पातोळी खंय गेले माराय ती तूं वग्गी वच के. हां कसं कसं जालें तें? कसं जालें? जावची कसं ना, हांगा पळ, तुगेलो मोबायल खंय पडला म्हूण सांगून. इतलेंच वे? हांव कसं जालें म्हणलें तुमी आपयल पळोवन. हे उल्ले तसूचे तूंची वे मराठी तूंची उडगस करी. हे मोबाईल हाडताना त्या बजेटाक हेला म्हणके बॅग अंत घालून व्हरचे आशिल्ले. आतां कितले अजागरुकतेन दवरला पळय. ठीक आहे, जाग्रतेर दवर जायना गो तुका. जाल्लेंची देवू गती आतां मोबायलाचे. तुमगे लायफांतू अशी कसं एक्सपिरियन्स जालेलो आसल्यार कमेंट सेक्शनांतू घालाती. तुमगेलंतू कोणी मोबाईल घेताना कशी हँडल करता आशिल्लें ती, आतां मोबाईल यूज करता करताची मस्त समय जाल मागीर बरें तशी हँडल करता सात की. तुमगेले अनिसिके अभिप्राय कसने असल्यार कमेंट सेक्शनांतू घालाती. आनीकय तुम्ही पातोळी माई यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करनी जाल्यार आत्तां वचून सबस्क्राईब कराती. आम्ही नेक्स्ट व्हिडिओंत मेळटाची. हां, लास्ट व्हिडिओंतू आम्ही क्वेश्चन निमगिलाले, ते क्वेश्चनाक कोण कोण करेक्ट आन्सर दिला म्हणत सांगतात. लास्ट वीक आमगेले क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर फिलाडेल्फिया. हे क्वेश्चनाक करेक्ट आन्सर कोण कोण दिला म्हळ्यार संगीता बेबी, संजना नायक, वसंतराव, कविता कामत, पूर्णिमा भक्ता, सुखदा नायर, यशोदा प्रभु, विद्या कामत, मानसी, अश्विनी पै, चेतना भंडारकर, अखिला भंडारकर आणि माधवी कुलकर्णी. आमगेले हे आयचे एपिसोडाचे क्वेश्चन कसन म्हळ्यार पत्तोळी मायन मोबायल घेवन जाल मागीर कितले दिवस बरे ते मोबायल बाळता रायले म्हणून. हे क्वेश्चनाक तुमी कमेंट सेक्शनांत आन्सर करात.